पंचमुर्गा नगरपालिकेतल्यान जेन्ना 3 कोटी रुपये ना जाले म्हणून प्रसार माध्यमांनी बातमी आयली तेन्ना हांवें म्हायती हक्का खाला नगरपालिकेक एक अर्ज केल्लो. त्या अर्जात हांवें ते 3 कोटी रुपयांचे कितें केलें आनी खंय खर्च केलो ताचो हिशोब मागिल्लो. हो अर्ज हांवें 2 मार्चाक केल्लो आनी हाची जाप आनी संबंधीत म्हायती तांणी म्हाका 2 एप्रील मेरेन दिवपाक जाय आशिल्ली. पूण ती तांणी म्हायती म्हाका दिवंक ना. जेन्ना हांवें उपनगराध्यक्षक जाप विचारपाक गेल्ली तेन्ना तांणी म्हाका 142 रुपया भरपाक लायले. 142 रुपया भरून लेगीत तांणी म्हाका म्हायती दिवंक ना. विचारल्यार ती कागदपत्रां आमी अजून तयार करूंक ना म्हणून नगरपालिका सांगता. 20 नगरसेवक हे नगरपालिकेचो भार सांबाळूंक शकना म्हणून तांची संख्या वाडोवन 25 केल्ली. पूण आयज ह्या 25 नगरसेवकां कडेन लेगीत कारभार सांबाळपाक जायना अशें समाज वाडोवपी तारा केरकार पत्रकारां कडेन उलयली. फेब्रुवारीच्या मार्चाच्या 2 तारखेक हांवें एप्लिकेशन दिलें आनी एप्लिकेशन दिलें आनी RTA मागलें. हांगासर 3 करोड जेन्ना गायब जाले म्हणून पेपराचेर येयले तेन्ना हांवें हांकां म्हज्या बाबतीन सगळ्यो फायली हांवें मागल्यो. फायली मागून म्हाका म्हणजे म्हाका दाखोवपाक जाय आसलें हेंचे कडेन पयसो येयलो कितें केलो आनी कितें ना केलो. जाल्यार मार्चाच्या 2 तारखेक जाल्या पर्यंत हेंच्यांनी म्हाका एप्रिलान खरें म्हटल्यार दिवपाक जाय आसली 2 तारखेपर्यंत. हेंच्यांनी एप्रिलान म्हाका 2 तारखेपर्यंत दिवंक ना. मागीर एक दीस हांव येवन बोवाळ घातलो म्हणून म्हाका तेंच्यांनी हे धाडले 142 भर म्हणून. तो बी टायम ओवर जाले उपरांत हांव तेज्या पयलीं वायस चेअरपर्सनाक मेळ्ळेले चोडणकराक अभयाक वायस चोपडेकर तो ताका मेळ्ळे आनी ताका हेजी जेरोस्कोपी दिली आनी हेजेर इन्क्वायरी कर म्हटले. हेंचो हो आसा पळय म्युन्सिपाल्टीचो इंजिनियर आसा पळय तो येयल्ले दिसाक बरो नासता. खंय वयता कितें वयता येयले जाल्यार सांजचो वेळार तो आसना. तर तेणें दिवपाक जाय अशें म्हणून म्हाका टाळाटाळ केलें. चेअरपर्सनाक मेळ्ळें CEOक मेळ्ळें सगळ्यांक मेळून हांवें हें केलें. कोणूच कांय दात येतना. आतां 142 भरून 1 म्हयनो जावन गेलो तरी सुद्दां हे लोक म्हाका पेपर दिना. तेंकां काल हांवें येवन विचारलें की कित्याक लागून तुमी म्हाजे पेपर दवरले काय म्हणून. जाल्यार म्हणटा ना काडूंक ना हें करूंक ना तें करूंक ना. ही म्युन्सिपाल्टीची अशी जाता. गोवोरमेंटान ही म्युन्सिपाल्टी 20 जेन्ना कॉन्सुलर आसलेले तेन्ना 20 कॉन्सुलराक लागून काम वाडलां म्हणून 25 कॉन्सुलरांक सुद्दां हे म्युन्सिपाल्टी कितें तें कितें कळना. आतां एक चीफ ऑफिसर तेकाय जर एक चीफ ऑफिसराक जर हें जर कळना 2 चीफ ऑफिसर हाडचे हेंच्यांनी आनी तीं कामां करचीं. ही गोंयान नंबर वन म्युन्सिपाल्टी आनी आज 0-1 जाल्या ही म्युन्सिपाल्टी. हांगासर तुमी पळयलें वर्करांक दिवपाक पगार ना. गाडयो पळयली ही पळय ही चेअरपर्सनाची गाडी ही मोडली आज 8 दीस जाली. ही हांगा पडलेली आहा तिका आतां टॉक करून व्हरतले खंय. गॅरेजीन तुमी पळयात कशी दशा आसा ती. टेम्पररी लेबर पळया हे पळय अजून गटर साफ करूंक ना. कितें चल्लां ह्या म्युन्सिपाल्टीचें हा म्युन्सिपाल्टीचें चल्लां कितें. एक RTA मागून तुमी तें बरोबर दिना. एक हांव एक्स कॉन्सुलर एक्स चेअरपर्सन म्हजी ही दशा तुमी चिंता बाकीच्या लोकांची हांगासर कितें दशा जाता आसतली म्हणून. हे दुकानकारांक जाल्यार दुकानकारांक तशें जाता. मार्केटांक जाल्यार मार्केटांक तशें जाता. सगळे बाबतीन हेंचें काम कांय ना. म्हज्या कोतान ही न्हू हेंच डिजोल्व करून दवरपाची आनी चीफ ऑफिसर कितें म्हटल्यार तो दुसरो तरी हाडपाचो नाल्यार 2-2 चीफ ऑफिसर दवरपाचे. हे बिल्डिंगेचें काम आतां हे लोक करतात. 7 करोडाचें काम आतां 1 करोड वाडोवपाक लागून हे लोक बारीक करून दीस वाडयत वयता आनी आज कितें काम जावंक ना. हितून कितेंच काम जावंक ना. एक सायडीचें काम जाता एक सायडीचें आनी वर्सां कितलीं जालीं 2-2.5 वर्सां जालीं अजून कांय जायना. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को.